जाता वेग मारताना तुवे श्वास मुजो मोगा पुरमोळ जाता मोग करताना तुवे ओम्यासो पावस गवळो सगळ्यान फातरांकी बोले करू आमची हेगी बाळो सगळ्या कांट्याकी कळले करू जी मोजो मोगा बोंगो जाता वेग मारताना तुवे श्वास मुजो मोगा पुरमोळ जाता मोग करताना तुवे मोबायला बापा आज चलचे या कार्याक जाऊनचे कार्य बऱ्या तरान जावंक तुजो आदार आमकां लागय. आतां आमी रस्त्यार वता आसतना तूं आमकां राख आनी सांबाळ आनी सगळे आयच्या दिसाचें कार्य बऱ्या तरान जावन तुजी कृपा दी. मोगाळी माये तुजी ससाय आमचेर उर आनी आमकां सर्व विघ्नांतले राख आनी सांबाळ. आमच्या पैनार सदांच तूं आमचे संगी राव माये. एक आमच्या बापा एक नमानवरी एक आनंद बापा भेटया या कुटुंबात देवादीन सल्ल्या सर कुटुंबाच्या सांद्या बसत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र दिसांव तुझे रासम कळीन तुझी कुशी सरगार सदा तुशी संसारांचा नमानवरी एक प्रेम बदली सुनी तुझी संगता श्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव एक और तुझे कुशी महिमा बापा आणि पुत्रा आणि पवित्र सर्गींच्या बापा तूं जावन नसाय मोगाचे आकते मोगान तुवें मनशाक रचलोय आनी हो मोग खूब मारुपार जारी जायचे म्हूण आदाम आनी एवेक तुवें लागीं हाडली. आज दिक्सन आनी लाराक लग्ना बादाक एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाताचे मुखार सरतात. तुजे मांडावळे बराबर एक फोटोंची मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्ना कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी अडखळ नासता सगळें कार्य बऱ्या तरान कोंताक पावोली. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी
आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या अभ्यासा वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावं दी. तांकां सर्व वायटा विघ्नांतले आनी अनवरांतले राखून दवरूं. तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बळांनी सुफळ जाल्ले संतोश भरीत कुटुंबांक तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशी येता. विघ्नान वारान सुखान दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखान दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये, आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ भरा सोळे आमकां आशीर्वाद दी आमकां. इश्टा भुवे कृपाळुसा भुरग्यांनी तुजे आशीर्वाद. भगेन सुसुचे कुबेर वरम आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांक देवाचे तुझे Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. बाय तुझी पोळ्यो दोळ्यां करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन
वास्ता कवना तुझे बिने मना हम जिए ना तुझे लगी उलों उतरान करतांगो उमे उमाळ्याच्या भाषे संगता भावना तुझे बिने मना हांव जियेना आज बार आणि डिक्सन लग्नाबंधान एक जातात तुझ्या पवित्र नावान ती सांगाता जीव मुखार सरतात तुझे मंडावाले बराबर एकवटून जीव मुखार सरच्या या बागी जोडयेक तुझी विशेष कृपा लाभय आजच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान वता पावून दी तुझ्या नावान या तुझ्या भुरग्याचेर आता कुटुंबाच्या वडिलांनी आणि मोगाच्या मनशांनी जीवच्या अभ्यासा वरवीं तांचो फुडार संतोष भरीत आणि फळदायक जावन दी तांकां सोर वायट विघ्नांतले आनी आनवारांतले राखून वरवीं तांणी आशिल्ले भुरग्या बाळांनी सुपोर जाल्लें संतोष भरीत कुटाम बांदून तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावन दी आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो उदास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुपेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार अमान मरिये कृपे मरेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुरे आनी सुरेन फळ तुजे कुशीचें येसू प्रगती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां आनी सदां सर्वत्र आमेन सगळ्या सर्व भावांच्या खातीर आमी मागया ससनासो विशेष सुम्या निरंतर जावचें गोवी सामान्य जीवन आमेन आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमचे सुपेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार कुशेन मरलेले तुमी तुजे सांगाता श्री आमच्या तूं सदैव आनी सदैव पावल तुजे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मरिये उल्हासून एक गीत गावया मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारान सुखां दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखां दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं ओंकार पुत्रा सोवे ओंकार मरिया शिवानी आमकां भगीन तुझे जुळे आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a
Kulecia poinar moga kanik zatum betlai Niras pornan borwo shakirin zatum fanklai काळजाच्या बोगनांनी गुडीतल्या शिरांनी मोगाची जर जावं तूं आयलाय सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागीं तूं हे बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुझे बिने बीते जिने केदीस म्हाका सांगेनाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुझे बिने बीते जिने केदीस म्हाका सांगेनाका दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या येयाच्या Tu je begin, saudades moga zai tu म्हाका Tandar Unve Chandre Haven Deklo Antral Tara Tuka Polyan Legendadlyo Sobay Polyan Tuji Mon Zata Dadoshi Chintamat Zata Pishi Sang tu Maka Kedna Hadoran Mojens Tu Zashi तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने बीते जिने केदीस म्हाका सांगेनाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने बीते जिने केदीस म्हाका सांगेनाका Dostaję tu चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका Dixon, Nara, देवाचेर विश्वास दवरून आनी एकामेकाच्या मोगान लग्न बेसांत एकवटच्याक तुमी हांगासर आयल्यात. तुमच्या आवय बापायच्या भाव भयणीच्या आनी कुटुंबाच्या सगळ्यांच्या नांवान
आणि अंगाच्या ह्या जगाच्या नांवान तुमकां ह्या देव टेंपलांत हांव स्वागत म्हणटा. नगरी ह्या दिवसा सकाळी घडल्या त्या सगळे जेजू क्रिस्ताचे आशीर्वाद तुमचेर सदांच आसून दी आनी तुका संतोशाचे समाधानाचे दादाचे जिवीत जे तुका फळ करते म्हूण आमी समेस्त तुमचे वचन लागतात. बापाचे पुताचे Hallelujah, singing melon, ergamali dan bedaita, zodiac tu ikan mogan, somya tuji lagi mata. Hallelujah, singing melon, ergamali dan bedaita. Zodiac tu ikan mogan, somya tuji lagi makan. Lagna samskara tik samchan, aina tias tuji somo, adas kutam badun hadum, labai tangkan tuzo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावते बरे वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पोतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, मनाची तोंडार बसारून वायट दारून आनी परत सोडून हांवें वेवसायीक पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सगळे सदां संवकार मये सगळ्या देवदूतांक लोकांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पोतवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista,
सर पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका वाकरता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा देता तुझ्या दोर वैभवात वासून आम्ही तुका दिवासता सोमिया एकट्याच जनीत पुता जेजू ख्रिस्ता सोमिया देवा देवाची शेळी बापाच्या पुता तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तू संसाराचे पाप काढताय आमची मागणी ऐकून घे तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमची काकृत कर कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आनी पवित्र सभेमध्ये जिवासो आनी मोगाचो एकवट आसा ताची खुना आनी रूपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडून दवरलाय आनी हे पर्या श्रेष्ठ गुटा वरवीं पती पत्नीचो एकवट पवित्र केलाय आयच्या दिसा लग्न संस्कारान जोडूंक येतात ते आमच्या भावा आनी भयणी डिक्सन आनी लाराचेर तुजी नदर घाल जे ती आपल्या लग्ना विशीं बवर्तान वळखून घेतात ते आपले जिणेंत सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कृपा दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडीत चलयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो ती तसली सांगातीन करून दितालो आनी सर्वेस्पोरा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मुनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली जे नांव मनशान हर एक प्राणीक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जनवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगातीण मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरीचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड
आनी म्हज्या मांसाचे मांस, नांव ताचें नारी, कित्याक नारातावन तिका हाडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें देवाचें वडोवकार. सर्गितां देवून येता, मोग सर्वेस्परा तुझे तान मनीस घेता. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवून येता, मोग तुझे तान मनीस घेता. सर्वेस्पर हा कितलो मोगान, मोगान आमी जियेव्या. सर्वेस्पर हा कितलो दयाळ, दयाळ आमी जाव्या. सर्वेस्पर तो मोवाळ, मोवाळाय दाखोव्या. सर्वेस्पर तो कृपा, कृपा ताची माग्या. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवून येता, मोग सर्वेस्परा तुझे तान मनीस घेता. सर्वेस्पर विश्वासी, विश्वासानान सोलुया. सर्वेस्पर चड माय पासी, माय पासान जियेव्या. सर्वेस्पर करो सोसनी, सोसनी काय सांबाळ्या. आदेश ताजे मोलादी, जिनेन सदां पाळ्या. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवून येता, मोग सर्वेस्परा तुझे तान मनीस घेता. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवून येता, मोग सर्वेस्परा तुझे तान मनीस घेता. सांत पावलून कोरिंगारा बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, तरी पूण सर देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडोवंक तुमी आतूर जाया. सक्टां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतलें वाटलें बरी, किनकिळयतल्या ताळा बरी. प्रवादकाचें देणें म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जनवाय म्हाका आसात. वा एक कडेचे पर्वत आनी एक कडेन वचून करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात. तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार
हांव कांयच न्ही आनी सर म्हजे आस्त बदीकस दुर्बळ्यांक पसूंक म्हण हांव वांटोन दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजे तें मोग ना जाय जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकार ना. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादिवीन चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखिल्लें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सराना. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. Alleluia, alleluia. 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 Moțumea tuzo, săda suto barso, sergi deni sarva pato, sasti divivso. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजून म्हळें रचनेच्या सुरवेर तावन देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बागार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. आज लग्नाच्या बेसांद एकवटो मुखार सरल्या डिक्सन आनी लारा. तुमकां पळयता आसतना बारी बेजाराय नासले बरी आसात. लाराच्या तोंडार इल्लो हांसो आसा. डिक्सन कितें बेजार करता कळना. बेन दिसता की ताच्या लागीं बसून. कितें डिक्सन ना. हाच्या पयलीं तुमी आल्तारी लागीं आयिल्ल्यात कशें तुमी सांगता न्ही. आल्तारी लागीं आयिल्लो उडास आसा की तुमकां. केदाळा पयलीं आयल्यात केदाळा. केदाळ पवित्र स्नाना वेळार तें तुमी आयिल्ल्यात न्ही. तुमकां उकल नडलें कांदार दवरून वयगी. ताचे उपरांत तुमी आयिल्लो उडास आसा की तुमीच आयिल्लें. केदाळा कुमगारा वेळार. ताचे उपरांत क्रिस्मा वेळार. ताचे उपरांत आज वयगी पळय. आनी एक बरें येवंक आसा तें केदाळ गोतूना. सुरवेर कशें पळय तुमकां हाडिल्लें तशें तें आतां नाका. बचाव इल्लीं हांसलीं आतां. तर आज पळय तुमच्या मतीन एक संतोश आसा
सांगतास डिक्सान चिंता मुकलें कार्या विशयांत वय की देडी चिंता डान्स मारच्या विशयांत किता की रगडता आज एक संतोषाचो दीस तुमकां वैगी या संतोषाच्या मध्ये डिक्सानाक येयल्लें बे वय कित्याक मुकलें कार्य चलोवंक आसा न्ही गी देखून येंच चिंतून तो आसा बसल्यांत हांगा मूत थंय केलराय हॉलांत न्ही कितेंय जावं आज पळय कितलो बरो संतोषाचो दीस तुमकां असलो दीस तुमकां मेळ्ळा गी दोगां जाणां तुमी पळय सांगता हांगासर बसल्यात वय गी आनी उरलीं पुरो तुमच्या फाटल्यान बसल्यांत तुमी मुखार आज तुमी आयच्या संभ्रमाचें केंद्र दोगांय जाणां वय पळय इतलो व्हरतो दीस संतोषाचो दीस तुमच्या जिवितांत साबार संतोषाचे दीस तुमी बगल्यात वय गी थोडे बटी रडल्यात गे तुमी तुमचे इतल्याक न्ही ना गे रडल्यात तर दुखाची घडी थंय तुमी देखल्यांत आज पळय तुमकां एक व्हरतो दीस एक म्हत्वाचो दीस वय गी गूंड प्रभाव घालचो तुमच्या जिणयेंत हो दीस तुमकां उडास उरत घ्या केर मुसर उरता की ना उरता खंडीत उरता कित्याक विंगड विंगड घरची तुमी दोगां जाणां सांगाता मेळ्ळ्यात आज आनी ह्या लग्ना बेसांद तुमी एक कुटुंब जावन तुमचें कुटुंब तुमी बांदून हाडटात वय देखून हो दीस जावन आसा संतोषाचो पळय कितले दीस जावन राखोन आसल्या तुमी वय हेणे तेणे पुरा धांवल्यात तयारी तुमी केली आनी आज पळय तुमचे सांगात आसात पळय कितलीं जाणां हांगासर कित्याक आयल्यांनी तुमच्या संतोषांत वांटेली जावंक वय सांगत आस तुमचे खातीर मागूंक वय गी आनी आमी पळय ते एक जण ह्या जाग आमी येदोळ सांगता मेळोवन आतल्या तुमच्या ह्या बऱ्या कार्याक आमी पळय सांगता मेळोवन हें मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयता आनी तुमचे खातीर आमी मागता तर तुमी आज काडलें तें मेट तुमी आज बांदूंक येचें तें नवें कुटुंब तुमी जिवोवचें तें नवें जीवन तुमचें तें बऱ्या तराचें जायचें वय आनी देवाचो आशिर्वाद तुमकां लाभो जाय आनी तुमी म्हळें हो दीस खंडीत जावन तुमच्या जिणयेन उरचो दीस म्हूण सांगून वय आनी उरल्यार पावना तवळ तवळ उडास काडी जाय येवच्या वर्सा ह्याच दिसा एप्रिलाची 15 तारीख वेडिंग एनिवर्सरी आमकां ह्या पया येता जाय की हो दीस संतोषाचो पळय देखून आतां तुमी मस्त तयारी केली वय गी मंगळा ज्योतीक वचून दोतोरनी हाजर जाल्ल्यात गी परमा भरती गेली गी थंय फातऱ्या बांदिल्लें सांगलें गी वय जाय पुरती तयारी जावन आसा आज पळय तुमकां देवान एक आपोणें दिलां पळय हर एक बेस जावन आसा देवाचें आपोणें आनी तें जावन आसा देवाचें निर्मोणें देवान तुमकां आपयल्ल्या करीत लारा तूं ह्या इगर्जेक येना आज देवान तुका आपयलां काय ये म्हूण सांगून आनी वच खंय कोणाच्या घरा डिक्सनाच्या घरा वचून वय गी तर खंयच्याय बेसाक देवाचें एक आपोणें जाय आमी ह्या जागा जाल्या जाल्यार आमकां आपोणें जाय आळ्यांगासर काजर जाल्लीं थोडीशीं जाणां आसात तांकांय तें आपोणें मेळना आज पळय तुमकांय हें आपोणें मेळना विंगड विंगड बेसाक देवाचेंच हें आपोणें जावन आसा दुसऱ्या कोणाचेंय न्ही डिक्सनाचें आपोणें न्ही देवाचें आपोणें हें तुमकां फावो जालां आनी आमी आयकलें हेच्या पयल्या वचपान तशेंच आयच्या शुभ वर्तेन देवानच घडलो हो बेस म्हूण सांगून वय गी आदांक रचलें तो एकसुरो आसलो बेजार येनासलो उलोवंक कोणी नातल्लें समाधान ताका नातल्लें देवाक कळ्ळें हाका एक सांगात दी जैम सांगून आनी त्या देखून देवान कितें केलें स्त्रियेक रचलें वय गी स्त्रियेक रचून ताच्या मुखार धाडटा आसतना
पयलो मनीस हांसलो पळोवन सोबाय पळयली ताणें येवीची. तर देवान हो घडलो बेस आनी दोगांयन तांणी सांगता जी जैम ताणें कुशी वेली जावन आसा. तर हो बेस कितें जावन आसा मोगाचो बेस दोगांय जाणांचो कळ्ळें गी. दोगांयनी तुमी मोगान जियेजय जाल्लो बेस आनी हाच्या दुसऱ्या वाचपान पळय कितल्या भोव अपुरबायेन हांगासर सांगलां. मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग काल करिना मोसोर करिना हांकारान भरना आनी कितें की भोव अपुरबायेन सांग पावलान कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगलां न्ही. आनी हो मोगाचो बेस जाल्ले वरवीं तुमच्याय जिवितांत हेच गूण आमकां दिसून येजय आनी तुमचे थंय हे गूण आसा जाय. तोवळ तुमची जिणी ती बऱ्या तराची ती जावं पावता कळ्ळें. तर असली जिणी जियेजय जाल्यार तुमचे मदें एक वट आसा जाय. वय आज तूं कूळ उरचें न्हयच्या पलतोडीचें गालतोडचें म्हाका कळीत ना पूण कितेंय जावं वो अळे हांगासर पेदामाले. आतां दोगांय जाणां सांगात आयल्यान वय की तुमी आनी सांगाता जिवंक आसा. डिक्सनाक ताच्या मम्मीन ताच्या पप्पान पळय बरें करून वाडयलां. तुका तुज्या पप्पा मम्मीन तुका वाडयलां वय की पूण दोगांयक एकाच रितीन वाडयलां गी तुमकां ना वय. इल्लीशी बदलावन आसूं पुरो तरी मोगान तुमकां वाडयलां दोगांयक न्ही. आनी आतां तो मोग तुटलो इल्लोसो अस्कस जालो. आतां तुमचे भितरलो मोग सूर जालो आतां वय. देखून तुमचे मदें एक कोट आसा जाय तुमचे मदें एक कोट आसा जाल्यार मात्र तुमचें नवें कुटुंब नवें जिवन नवें घराणें तें सोम जावन वता. तुमी दोगांय सोम आसा जाल्यार त्या कुटुंबांत एक संतोश समाधान मोग मायपास तो उरता वय गी. तर तुमी एकामेका समजून घेजय आनी कांय इल्लेशें चड उणें जाल्यार उक्त्या मनान तुमी बक्षिजय आनी तुमचें तें वांकडें चिंतप आसनाय. सीद चिंतप आसा जाय वांकडें चिंतप न्ही. कितें सोडलें जाल्यार तुमी एकामेका सुदारसून व्हरत जाय. तें जावन आसा मुख्य लक्षण. लग्न जावन आसा एक करार वय गी. तुमी आज कितें करतात हांगासर आल्तारी लागीं येवन एकामेका भास दितात. सुखान तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत मोग करतल्यां आनी सांबाळून व्हरतल्यां आदार दितल्यां वय गी. हें तुमचे कडेन शाश्वत तें उरत जाय आनी सर तर असो एक कोट तुमचें तें आसा जाय. आनी हो बेस एक नवें कुटुंब आराम करता आमी सांगलें वय गी. खंडीत जावन नव्या कुटुंबांत तुमचें तें आसा जाय समर्पण वय गी. आज तुमी सांगतात भास दितात ती भास हांगा पाळूंक जाता ही गरजेंत ना. तुमी घरा पाळी जाय वय गी. कितें भास दिल्या तुमच्या घरा गेल्या उपरांत तुमी नवें कुटुंब बांदून हाडटा आसतना ती भास प्रॅक्टिकला काडची वय गी. ना हांगा तुमी एकामेका भास दिवचें मात्र आनी समर्पणाचो बांद म्हणलें तुमी समजून घेत जाय. त्या देखून पिडेंत भलायकेंत आसतना दुखांत आसतना सुखांत आसतना एकामेका तुमी दोगांयनी वांटेली जाय जाय. एकल्यान न्ही दोगांयनी वांटेली जाय जाय आनी एकामेका तुमी समर्पण दी जाय वय गी. आज पळय तुमी एकामेका समर्पण दितात वय गी. खंयच्या गुरतार खंयच्या गुरतार तुमी समर्पण दितात. पाद्राप कितें करता तुमकां रेस्पेर करता वय गी. भास दितात समर्पणाचो गुर्त कितें तुमच्यो मुदी हाडना ते मागीर ताचेर याजाक आशिर्वाद घालिनाय. ती मुदी खाणयेन बोल्सांत दवरून वगत बसतात हे तुमी कितें करतात. एकामेका तुमी दितात दितना उतरां तुमी उसारतात वय गी. आनी ही उतरां उसारता आसतना डिक्सन तुका समर्पण दिता आनी ताचो गुर्त जावन मुदी तुज्या बोटा घालता वय. आनी तुवें तीच उतरां उसारताय ती मुदी काण ताच्या बोटा घालताय वय गी. हें जावन आसा एकामेका समर्पण दिवच्याचो एक गुर्त.
नंतर मुद्दो हांगा बेंजार करचें म्हणना तुमकां ते शिरकावन काणयेन वचोन जाय देखून बेंजार करून त्यो घालच्यो समर्पणाचो गुर्तो जावन आसा तर हांगासर आनी पळय जाय आमी जिवितांत कश्ट अनवरां येतात वयगी तुमी अस्कस जाल्ल्या वेळार कितें करतात हांव अस्कस जाल्यार बोळ ना कुडीक म्हणून वगत बसतात कितें करतात कांय करतात वगत बसतात तर कांय करतात डॉक्टरा कडेन वयतात वयगी तो तुमकां कितें दिता इल्लें टॉनीक दिता वयगी आनी तुमच्या जिवितांत एक टॉनीक तुमकां गरज आसा कसलें गरज कसलें टॉनीक सदांच सांजेर सांगाता बसून मागणें करचें वयगी तुमचें कुटुंब जिवीत बरें जाय जाय कुटुंब जिवितांत तडीपटी अस्कत काय येता एकामेका कांय सोडणें घडल्या वेळार तुमचें तें बेजाराय आसल्या वेळार वगत बसचें आनी तोवळ तुमी दोगांय जाणां मागणें म्हणलें तें टॉनीक तुमचें तें आसा जाल्यार कितलें शांती समाधान तुमकां मेळटा पळय तें मुख्य घरांत मागणें कित्याक नवें कुटुंब नवें घराणें नवें जिवीत तुमी जियेत आसतना मागणें आमकां गरज आसा निमाणें तुमकां हांवें सांगचें आयच्या शुभ वर्तेंत आयकलें लग्न जावचो एकलो दादलो आपल्या आवयक बापायक सोडतलो आनी कोणा लागीं एक कोडतलो स्त्री लागीं वयगी वयला का आं असो अर्थ कितें काजर जाल्ले कुडले आवयक बापायक दामड्या घरांत हांव तेंगी सोडतलो सोड सोडचें हांकां पळय तेंगी म्हळ्यार हाचो अर्थ जावन आसा आपल्या आवय बापायच्या की सडीत मापान दादल्यान स्त्रियेचो मोग करी जाय स्त्रियेन दादल्याचो मोग करी जाय तें जावन आसा मुख्य सांगताच आवय बापायचो मोग करी जाय आमकां ल्हान व्हड केल्लें कोणें आमकां जल्म दिल्लो कोणें तें ऋण आमी फारीक करी जाय तांच्या उतर प्रायर तांच्या कश्टा वेळार आमी तांकां सोडून घालचें न्हय कित्याक ती जावन आसा आमची आवय बापूय लारा तुका तुजी पप्पा मम्मी आसली वयगी ती आसात वय आतां तुका नवी पप्पा मम्मी मेळ्ळी वयगी ताची पप्पा मम्मी तुजीच पप्पा मम्मी म्हणले बरी आनी दिक्सन तुज्या पप्पा मम्मी बरी आनी ताची पप्पा मम्मी आसात देखून तुमी एकामेकाच्या कश्टांत सुखांत वांटेली जावचें मात्र न्ही तांच्याय कश्टांत सुखांत दुखांत वांटेली जाय कित्याक आमची आवय बापूय ती बिलकूल सोडून घाली न्हय कित्याक तांचें ऋण आमी फारीक करी जाय हें तुमकां मात्र न्ही आमकां ह्या जागाक जाल्यार एक जबाबदारी आसा सगळ्यांनी सोडलें जाल्यार आमकांय सोडूंक जायना कित्याक आमी त्याच कुटुंबांतल्या आयिल्ल्या आवय बापूय आमकां पोसुल्लें तांच्या उतर प्रायर आमकांय सोडून घालूंक जायना आमी आमचे इतल्याक रावून ती थंय कश्ट जातना दुखां गळयता आसतना रावूंक जाता गी बिलकूल ना कितेंय जावं आज मोठी समजुनी तुमकां हांवें दिली आयचो दीस तुमचो संतोश आसा हो दीस तो बऱ्या तरेचो तो जावं तुमचें कार्य सगळें बरें जावं तुमचें नवें कुटुंब नवें घराणें नवें जीवन बऱ्या तरेचें तें जावं आनी कडपा भशेन तें शाबीत उरूं म्हूण आमी मागता आनी अशें तुमचें जिवन बऱ्या तरेचें जावं आमी तशेंच आळ्यांगासर आसात लोक सक्कट आमी सांगता मेळून मागता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पर्जे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसारतां
डिक्सन आनी लारा कोणेंच बोल्ड करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डिक्सन तुका लारा म्हजी पतीन म्हूण घेतां. सुखांत तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दितां. हांव लारा तुका डिक्सन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतले आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतले आनी तुका मानान लेखतले म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. हे मुदयो आनी हे भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. लारा म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. डिक्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. भावार्थाची प्रार्थना. सर्गीच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पाप सैबाक बिसपाक ह्या सकांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान बरमोन मागताव. तुमची सवाब बापा आमचे मागणे आयक. डिक्सन आनी लारा मदलो लग्न बांद दीस जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जाव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. डिक्सन आनी लारा सदाच्या नितीच्या मेटांनी चलोवन आनी समाधानाच्या जिणेंत परसलो आनी गुणेस्त भुरग्याची आवय बापाय जावं फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभ्याक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. डिक्सन आनी लारा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाची आनी मोगाची एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटयल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेज सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
ती सगळी एकवटान रावू आनी माया मोगांची म्हूण मागता. बापा आमची मागणी ऐक. सरस्परा देवा, आमची मागणी तुजे समोर आमी दवरली. आमची मागणी ऐक आनी तुजी आशिर्वादां आमच्या सगळ्यांचेर आमकां पावो हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमीन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्रच्या नांवांत सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवेंच लग्ना बेसांत रायलेली आजना मानून घेवन आमच्या भावांनी भयणी पासत जेजूच्या मितमेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशेक मोगाळ पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटन आसलेले गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जन्मयेची मांडावळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्माम आयिल्लीं भुरगीं, बरवसाची सुंदर फुलां आमचे पृथ्वीची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती
जाता तुझ्या वाढत्या कुटुंबाची जेजूचे पतीनेन मारलेली पृथ्वीर जेजूचो परमळ शिंपडायतेली दमदमीत शिवती जायो आबोली देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बुकसाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bhavartas gut purgatuya. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवलेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवोन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येसकी वर्ग बरोबर तिका प्रती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता
आमकां मोरे देवाचे माये सांगाते सांज जुजे तिचो पती बागेवन दरज वता आनी सर काळी तुका मालवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी सदा आसता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पापां भोगोस आनी आमकां काळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त सवे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या हे आपले सकरणीचेर आपले कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घालमून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्यान तांकां जेजूचे कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा कांयच नासलेल्या तुवें तुज्या पदवेन सगळो रचलाय सगळ्या सृश्टीचो आराम माडून हाडतस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली संगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांय बगार एक सुकूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोण्यासनूच मोडून उजो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परास लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशा आरंभात हांव मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे खस्तीन ह्या बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुजे सकरणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल लग्नात आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता मोगाचे आनी शांतीचे जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या आस्त्र्यांची देख घेवन ती सदांच चलूं तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समसारकी संगातीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं तिका तो फावो त्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बावरतान थीर रावूं तुज्या आज्ञा सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगातींत विश्वासी रावूं शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं जावं ती भुरग्यां बळांनी सफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायचे सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शक्य आशिल्ले उतार प्रायेक पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगाता ससनाचे जिवीत आनी सर्गीचे सुख भोगून तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती सैल्याच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींच्या बापा जन्वयान आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. डिक्सन आनी लारा आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वासून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवट आयलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान दादोशी केल्याय. तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. सोमीत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. डिक्सन आनी लाराक विशेष आशिर्वाद. आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. आमेन. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळूं तुमकां बुजवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेवं. आमेन. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळांक आनी कंती दुखींक संपडलेल्यांक तुमी पावों आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गार तुमकां इनाम मेळूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचन ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. Urpen tangka sedang
कोलकाताच्या सांत तेरेजा आमचो विनंती कर आमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. विसरून सोडिया सगळो संसार